नक्की एक्झॅक्टली फाटल्या 2 दीस जालो तो बरो ना अशें आयकलें, पूण कितें जालें लास्ट? एक्चुली प्रत्यक्षात जे वेळाचेर हे काही गोष्टी घडिल्ल्यो आसात तेन्ना स्वता दोतोर विठू सुद्दां ताजे बरोबर आशिल्लो. खरें म्हणल्यार ताका मणिपालान शिफ्ट करपाक असो एक ताका कन्विन्सय केल्लें नाशिल्लें ताजें मायंड. हें जवळ जवळ रातचे 9:30 सुमार. पूण हें कन्विन्स करता करता आसतनाच तो कोसळ्ळो. ताका पंपींग करपाचें खूब प्रयत्न केलो डॉक्टर विठू. शेवटच्या ताजेर कांय फळादायी आयलें ना आनी हॉस्पिटलान सावयकारागेर ताका पावयलेलो आशिल्लो आनी थंयच्यान फाल्यां ताणें ऑलरेडी टिकेट्स काडिल्ले आशिल्ले बेंगलोर फॉर ट्रिटमेंट. हय टिचर एन्युअल तेजे चेकअप आसता 8 म्हयन्यांनी. आनी 1-2 दीस ताका थंडी आशिल्ली पळय, परंतु तातूंतल्यान भायर सरो आयज तो तसो फक्त पांय सुजिल्ले आशिल्ले. आनी अशें दोतोर आमच्यो विठू आसा पळय ताणें बरोसो प्रयत्न केल्लो आशिल्लो. शेवट तो प्रयत्न असफळ ठरलेलो आसा. It was a serious cardiac arrest. हय, इट इज अ सडन आनी सिरियस कार्डियक अरेस्ट.